म्हटलं 3 सिलिंडर मेवपाचे आसा ते खरे काय? आता पळय ना इलेक्शन येयला न्हू जिल्हा पंचायती आनी ताका लागून आमचो भिवपाची गरज ना कसो सांगता 3 सिलिंडर म्हणटा आमी एप्रील पर्यंत लोकांक दितले ह्या सरकाराचे न्हू पळयता तेन्ना आमी न्हू आश्वासनां खूब आयकल्या थोडी आश्वासनां आयकना आश्वासनां आयकल्या उदरगत आयकल्या आनी सगळे असले तेंचे आमी तुमकां हालींच काल पयर तुमकां आमी सांगला की सरकाराची योजना उदरगत आनी हे सगळे आसा पळय ते सगळे आमकां लागता आतां तेणें सांगला 22 तेणें म्हटलेलें की आपूण 3 सिलिंडर दितलो म्हणून सेंट्रलानसून व्हडली बोवाब जाल्ली जेन्ना सेंट्रल मिनिस्टराक विचारलें लोकांनी तेन्ना तेणी सांगलें ती अफवा म्हणजे हेजी जुमला म्हणून इलेक्शनाचो जुमला आतां कितें आसा कशेंय करून जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन जिखोंक जाय न्हू म्हणून ही आयडिया 3 जुमला दिसता ही जुमलाच 3 सिलिंडराचो हो जुमला आनी कांय ना लोकांनी कशी तरी मतां घालपाची आनी मदीं पळयना आनी खंयसर सांगलें जॉबूय बी लोकांक आमी दितले म्हणून ह्या सरकारान 2014 पासून जेन्ना जेन्ना येयला लोकांक सगळे फटयतूच गेला एकूय गजाल आनी आज पर्यंत करूं ना स्टार्टींग सांगलें आमकां अच्छे दिन दाखयतले म्हणून मागीर सांगलें आमकां 15 लाख तुमच्या हेतून येतले सगळ्यांनी बाबड्यांनी लोकांनी पासबूक बी केलो आनी पयशे येतले म्हणून आज पर्यंत कितल्या लोकांक असो विश्वास आहा की ते 15 लाख तो हाडटलो आनी आमकां दितलो तसलेच हे सिलिंडराची गत ह्या सरकारा कडसून आमकां कांयच मेळपाचें ना हिंदुत्व म्हणून हे लोक हिंदूच्या लोकांकूच काबार करपाक लागला पळय ना नाका जाल्ले कसले चल्ला इलेक्शन हेतूंक तेंचो राम जागो जाता इलेक्शन हेतूंक तांकां अयोध्या जागे जाता इलेक्शन येयलें की तांकां सिलिंडर ह्यो जाता आनी GST कमी करता आनी कितें करता सगळे इलेक्शनाची आश्वासनां आसता हेतून कांयच आसना लोकांनी सादूर जावपाची गरज आसा की ह्या सरकाराक वोट घालपाचें का ना हे लोकांनी सादूर जावपाक कित्याक फोटींग उलोवपाक हे सरकारान सामकें हे घेतलां कित्याक हांकां कशें करून उरलेलें गोंय आसा पळय ते काबार करपाचें आहा ते उरलेलें गोंय पळय आमचें उरलां तें बी काबार करपाचें आहा आनी हांकां काबार करपाक आमीच दिता पळय 14 पासून आमी आश्वासनां आयकता एकूय काय पूर्ण करूंक ना पूण तांकांच वोट घालता आनी तेंच्याच फाटल्यान भोंवता आनी हेकाच लागून आमी गोंय काबार करपाक सुद्दां तेंच्या वांगडा आमचोय बी आता अशें म्हाका 100% दिता आतां परत तो सिलिंडर दिता म्हणटा परत आनी इलेक्शन बिहारच्या इलेक्शनाक तेणें GST कमी केलें म्हणटा पण तूं दुकान जर वचून पळयशी GST लावनूच तो दुकानकार तुमकां सामान दिता तो म्हणटा अभी तक हमको कुछ आया नहीं हम कैसा आपको GST कम करके देगा असले तेंचे उलव आसता म्हणजे गव्हर्मेंटाचे सरकाराचे योजना भरपूर आसा उदरगत भरपूर आसा सगळे आसा जाय ते आसा पण फक्त ते पेपरा भितर TV भितर आनी कांय ना बाकी फुडें लोकांच्या दारापर्यंत ते पावना हें जाल्लें आसा हॅलो मॅडम हिंगा आमचे जुयार हिंगा केन्नाय लायटी आसना आतां पयर ते रेसी आहलो त्या दिसा रॅली आहलो त्या दिसा लायट घायले मागीर काय केलें म्हणजे हांगासर रस्त्या इलेक्शन आहा न्हू तेंचे कितें आसा ना मरे इलेक्शन आसले की हे सगळे नखरे करप इलेक्शन आसा जाल्यार कितें प्रोग्राम आसा त्या वेळार लायट घालप त्या वेळार तुमकां उदक दिवप मागीर तेंचे कांय आसना तेंकां लोकांचे पडोनूच वचोंक ना तेंकां हांगा त्यो आतां लायटी घातल्यो लोकांची लायटीची बिलां पळयल्या मरे इतली वाडयल्या ती इलेक्शनाक हे झेत मारतात आनी मागीर हे दिश्टी पडना आनी हांकां जे लोक सपोर्ट करूंक भोंवता पळय त्या लोकांकूय विचारपाक जाय तुमी की आमकां जेसिंतो आयलंडाक लायट ना रातचे थंयसर लोक सोरो पितात बाटल्यो उडयतात आनी कितें लागतात लोकांक पांयांक कोच्यो लागतात हे सगळें आसूंक जाय इलेक्शनाक असल्या गोश्टीचो विचार करिनात ते तांकां फक्त कितें जाय इलेक्शन जिखून खुर्चेर बसपाक मेळोंक जाय आनी मागीर गोंय कशें काबार करूंक जाय हें तांकां जाय आनी हांकां कांयच पडोन वचोंक ना रस्त्यार लायटी ना लोकांक उदक ना लोकांचे कितल्यो तरी प्रॉब्लेम आसा कोणाचे आतां म्हाजें घर म्हणून हेंच्यांनी ती योजना काडल्या त्या योजनाचे पडला पाड पंचायतीचे इतल्यो फायली आसा ते काय ना पण इलेक्शनाक आतां तुमच्या दारान हेतूकूच कितें सांगतले खबर आहा हे आमी करतात ते आमी करता आतां सिलिंडराचेच पळयना 22 दिता म्हटलेले अजून काय दिवंक ना पण आतां जिल्हा पंचायतीचे कोणे तरी क्वेश्चन चीफ मिनिस्टराक विचारलो आसतलो म्हणून तो आतां सांगोंक भोंवता की आपूण 3 सिलिंडर एप्रिलान दितलो म्हणून डब्बा गोल 3 सिलिंडर कसले ते सप्तकाक येता पळय प्लास्टीकचे ते
फटोवपाची म्हणटात नंबर 1 सरकार 14 पासून 2014 पासून यांची आम्ही लोकांची अशी आश्वासनां उदरगत योजना हेच पळयत येयल्या पण आमच्या हातीन काय आसना सगळे पण त्यांच्या हातीन आहा कित्याक आज्जेचो बोटो घेतात न्हू सगळे त्यांच्या घरान पावता तांकां जाय ती फॅसिलिटी घेता तांकां जाय आसता पब्लिकाक हेतून कांयच येना पब्लिकाचे फक्त वोटींग घेवप आनी हे नखरे करप हे सरकाराचें काम आसा लोकांनी अजूनय तरी सादूर जावपाक जाय आनी हे सगळें हे करपाक जाय आतां लोकांक पळयना जिल्हा पंचायतीची इलेक्शन आसा धमकी बिमकी येवपाक लागली हेच्या वांगडा भोंवनाका तेच्या वांगडा भोंवनाका त्या पार्टीक सपोर्ट करता तूं ह्या पार्टीक सपोर्ट करता तूं हे सगळें चल्लेलें आसा आनी लोकांक बाबड्यांक भुरग्यांक कोणी बाबडे भोंवता आनी प्रत्येकाक खरें म्हणलें जाल्यार रायट आसा पण ते ना रायट बायट काय ना धमकी एका तेका धमकी दिवपाचें काम बरे भशेन चल्लेलें आहा तेंचे सदांचेच आसता तेंचे बाउन्सर बिन्सर आसात पळय ते फाल्यां जर ते लोक जिखल्या उपरांत समज एक काम जायना एक फोन केलो जाल्यार हे फोन घेवचे ना पण आतां धमकी दिवपाक बरें आसता हे आनी काम करपाक नाका हांकां फक्त खुर्ची जाय आनी लोकांक निर्लज्ज कशें लोकांक खंय धमकी दिता खंय तूं कित्याक भोंवता रे तेज्या वांगडा तूं कित्याक हें करता रे तुजे दोके म्हणून तुज्या हातीन दिता रे असलें सगळें सांगता म्हणून आयकोंक येता पयलें न्हू हेच ते म्हणजे कितें आसा कशीय करून खुर्ची बळकवपाची कार्य घेवपाचें खुर्चे फाटल्यान सगळो संवसार सोंपलो असले लोकांचे हे चल्लेले आसा आनी लोकांक भेश्टयता लोकांक भेश्टोवन हे सगळे कार्यक्रम चल्ला कितें जावचें पडलां कळ्ळें आसा न्हू आज तुमी धमकी दितात पण देव तुमकां कसली धमकीन उखलतलो आनी खंय आपडटलो तें कळचें ना तुमकां